हांव त्यो आनी ही प्रितूम हांवें मोगान रचल्या, पूण मनशान ही बाळ्ळ्या. जेन्ना तुमी हे प्रितमेक दूख दिताय तेन्ना तुमी म्हाका दूख दिताय. हांव प्रितूम, हांव तुमकां वारो, उदक, झाडां आनी जिवीत दितां. म्हजी जतनाय घेयात, कारण हांव तुमचें घर. आमची आस केन्नाच बागोना. आमच्या फायद्याक लागून आमी रानां कातरून उडयली, वारो प्रदुश्ट केलो आनी उदक विकारी करून सोडलें. हे दोतोरीचे निसंतन जावपा आमी जबाबदार आसा. आमचे आशेन आमी सुवातेचे आनी हे जिवाचें निसंतन केलां. प्रद्युषण, तुमच्या वायट करण्याक लागून म्हजी ही स्थिती जाला. हांव स्वयंपाकूच न्हय पूण तुमचोय जीव संकटांत घालता. आनी अशें जायत रावल्यार ही दोतोरी कोबाड जातली. एका काळार म्हजी खूब झाडां आशिल्लीं, पूण तुमी मनशांनी ही म्हजी दशा केल्या. आतां जमीन रडटा आनी तुमचो फुडार रिट्टो दिसता. म्हजेर आसलोलो जीव आनी झाडां तुमी नश्ट केल्यात. हांव जावन आसा बरवासो, आजून काळाव जावंक ना. फकत उतऱ्यांनी न्हय पूण आमच्या करण्यांनी आमच्यान दोतोरी सांबाळूंक जाता. आमच्या सैन्याची आमी राखण करूंक जाय. झाडां लावून एकामेका मदें जागृताय हाडून आमच्यांनी दोतोरी आमचें घर सांबाळूंक जाता.